आणि आईच्या या परिषदेत आमच्यामध्ये असं आमचे सम्राट क्लब कुंकळीचे अध्यक्ष सम्राट अमरीन शेख, तसेच सचिव सम्राट मनीषा नाईक, खजिनदार संतोषी पेडणेकर आणि 2022 जेन्ना तेंच्यांनी लोकोत्सव आयोजीत केलो तो एकदम सक्सेस जालो आणि खूबसो तांकां प्रतिसाद मेळ्ळो संपूर्ण गोंयांतल्यान। बरे बरे आर्टिस्ट येयले, बरे बरे कलाकार येयले, त्या भितर तेंचे नाट्य कलाकार, संगीत क्षेत्रांतले। Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. नाट्य कलाकार, संगीत क्षेत्रातले आणि आमचे जे कला उत्सव सहभाग जावपी ह्या कलाकारांचे तेन्ना सत्कार बीन केले आणि खुबशे आर्टिस्टांक आमी तेंचो भोवमान केलो। फाटल्या वर्सा आमी करूंक शकले ना, पूण ह्या वर्साक आमकां परत त्यांनी संधी आमकां मेळ्ळी की हो लोकोत्सव करपाची। हांव सम्राट क्लब इंटरनॅशनल स्टेट वनचो एक डायरेक्टर, पूण सम्राट क्लब कुंकळीची स्थापना करपाक हितून म्हाजो चड वांटो आशिल्लो आनी त्या खातीर तांकां हांव सदांच सहकार्य करता आनी तेंच्यांनी म्हाका एक एडवायजर म्हणून अपॉयंट केला। त्या निमित्तान हांव तुमच्या मुखार आयज उलयतां। ह्या लोकोत्सव 2025 येत्या 22 आणि 23 ह्या 2 दिसांचो लोकोत्सव आसा आणि पयल्या दिसाक आमचे वेगवेगळे प्रोग्राम आसा। लोकनाच हो प्रोग्राम आसा, तितून फोक डान्सेस आणि वेगवेगळे डान्स जे आसा ते तितून जातले। फुगडी डान्स, मागीर दिवली डान्स, हे वेगवेगळे फोक डान्स जे आसा ते सगळे जावपाचे आसा आणि तितून खूब जाणांनी आमकां नांवां दिल्लीं आसा, पार्टिसिपेट केले, स्कुलाच्या भुरग्यांनी आयिल्ले आसा आणि त्या भुरग्यांचो तो डान्स जालो गोवन फोक डान्स एक्चुअली। मागीर तितून एक पात्री मोनोलॉग, हो मोनोलॉग मेन सब्जेक्ट आसा तो लोकोत्सवाचेर आसा आणि त्या सब्जेक्टाच्या आधाराचेर हो ल्हान भुरग्यांचो मोनोलॉग कार्यक्रम जातलो आणि लोकोत्सवाचेर कांय चित्र म्हणजे फोटोग्राफी हे ऑफ स्टेज प्रोग्राम दवरल्या। तेजेर आमकां खूब जाणांचो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा, खूब जाणांचे आमकां पार्टिसिपेशनाची नांवां आयिल्लीं आसा। होवयो हो एक जो आसा तो आमी लग्नाक, आतां ते चडशे लग्नाक कोण गावपाचें आनी ती गायन जायना, गितां आमी जी म्हणटालीं पयले पारंपारीक ती आतां गितां आमी आतां म्हणपाची खूब कडेन बंद जाल्या, पूण ती गितां त्या प्रोग्राम आसतले होवयो म्हणटा तेका आनी ती गितां ते सादर करतली। तिजो ग्रूप आसा, त्या ग्रुपान ते सादर करतली आनी तो एक कार्यक्रम जावपाचो आसा। मागीर नाच रे नाच हो कोंकणी फ्युजन म्हणल्यार एक पदांचे समीकरण अशें करून ते कोंकणीन तेंगेले हे आसतले पदां आसतले आनी तेजेर तेंचे डान्स आसतलो आनी हे सगळे रिलेटेड टू लोकोत्सव, म्हणजे अशें न्ही वेस्टर्न कल्चर तसलें कांय ना, फक्त लोकोत्सव। ही आमी सम्राट क्लब जो आसा कला आनी संस्कृती खातीर काम करता आनी हे कलाची जी इतके वर्सांची पारंपारीक जी आमची कला आसा ती संस्कृती जपून दवरपा खातीर हो प्रयत्न आमचो चलता आणि दुसऱ्या दिसाक आमी परत प्रोग्राम दवरला, तितून आमकां फुगडी हे म्हणजे समळी डान्स आसा जो हेजो म्हणटा आमी दिवली डान्स म्हणटा तो आसा। मागीर आमचो वीरभद्राचो हे आसा डान्स, मागीर गोफ तो आसा आनी दुसरो म्हणल्यार आमचो जागोर। एक 4 प्रोग्रामचे सेकंडी जातले आणि सद्या गोंयांत सगळे कडेन आमचे नाट्य महोत्सव चलता, त्या खातीर कुंकळी गांवांत आमी लास्ट आमी हे केल्लें नाटक केल्लें, थंय तियात्र दवरल्ले आसा आणि लोकोत्सवाचे जे दिवली डान्स, मागीर जागोर, मागीर वीरभद्र हे सगळे प्रोग्राम जातकीर मागीर 8:30च्या टायमार तियात्र सुरू जातलो आनी हो टायमींग जो आसा आमचो 6 ते 10
6 to 10. गोवा आर्ट अँड कल्चराचे मंत्री आदरणीय श्री गोविंद गावडे सर यांच्या हस्ते आणि जे सांगात त्यांच्या हस्ते हो शुभारंभ जावपाचो आसा ह्या कार्यक्रमाचो. आणि आमचे कुंकळ्ळे मतदारसंघाचे जे स्थानिक आमदार श्री युरी आलेमाव सर हेय येवपाचे आसा त्या दिसा. तेंच्यांनी आमकां भरपूर सहकार्य केल्लो आसा. खुबशी मदत आमकां तेणी दिवपाचो प्रयत्न केला. म्हणटकीर ही सगळी एक्चुअली आयडिया आसा ती आमचे सम्राट क्लब कुंकळ्ळेचे फावंडर प्रेसिडेंट सम्राट लतिकांत नायक जे समाज क्षेत्रांत तेगेले भरपूर कार्य आसा आणि ही तेजी सगळी संकल्पना तेजीच आसा. आणि आवारीस जो तियात्रिस्ट तेगेलो सत्कार करपाचो आमी ठरयला. आणि ह्या हितून सगळे जे गोंयचे लोक आसा आनी सरावंडींग जे आसा नावेली मडगांव केपें हे सगळ्या मतदारसंघाच्या लोकांनी येवन वो लोकोत्सव सक्सेस करपाचो ही म्हाजी विनंती. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.